अध्याय 1 बलिदानांचे नियम. होम बली. सर्वेस्परान मोइजेक आपयलो आनी जमते तंबतावन ताचेकडे उलोवन म्हळें, इस्रायली तांकडे उलय आनी तांकां सांग, तुमचे पैकी कोणीय एकलो सर्वेस्पराक मोन जातीची बली भेटोवंक कुशी व्हरता जाल्यार ताणें ती मोन जात गोरवांच्या वा बकऱ्यांच्या हिणांतली विंचून भेटोवंक जाय. गोरवां मदल्या मोन जातीची होम बली भेटोवची जाल्यार ताणें आयब नासलेली दादली मोन जात भेटोवची. सर्वेस्पराक ती मानवोवचे खातीर जमते तंबाच्या दारा लागीं ती हाडची. ताणें ते मोन जातीच्या माथ्यार आपले हात दवरचे आनी ताचे तर्फेन ताच्या प्रायचित्ता खातीर तिचो स्विकार जातलो. उपरांत ताणें त्या पाड्याक सर्वेस्परा मुखार जीवशी मारचो आनी आरोनाच्या वंशाच्या याजकांनी ताचें रगत भेटोवचें आनी तें तंबाच्या दारा लागीं आसलेले वेदी भोंवतणी शिंपटावचें. उपरांत बलयेचें सामणें ओडचें आनी तिचे कुडके करची. आरोनाच्या वंशाच्या याजकांनी वेदीचेर उजो हाडचो आनी उज्याचेर लांकडां दवरचीं. उपरांत वेदी वयल्या उज्याचेर मोन जातीचे कुडके, तकली आनी सरप दवरची. तिची आनकेटी आनी पांय उदकांत धुवचे. उपरांत याजकान हें सगळें लासचें. ही सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक फरमळाची होम बली. ताणें बकऱ्या वा बकड्या मदले मोन जातीची होम बली भेटोवची जाल्यार आयब नासलेली एक दादली मोन जात हाडची. ताणें ती वेदीचेर उत्तरेचे कुशीन सर्वेस्परा मुखार जीवशी मारची. आरोनाच्या वंशाच्या याजकांनी तिचे रगत वेदीचे भोंवतणी शिंपटावचें. उपरांत याजकान तिचे कुडके करचे आनी ते कुडके, तकली आनी सरप वेदी वयल्या उजार दवरलेल्या लांकडां वयर दवरचे. तिची आनकेटी आनी पांय उदकांत धुवचे आनी याजकान हें सगळें वेदीचेर भेटोवचें. ही सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक फरमळाची होम बली. ताणें सुकण्यांची होम बली भेटोवची जाल्यार कवड्याक वा पारव्याक विंचून भेटोवचो. याजकान तो वेदी लागीं हाडचो, ताची गुमटी मोडची आनी तो वेदीचेर लासचो. ताचें रगत वेदीचे वणटीक पिळचें. उपरांत ताची खाणापती आनी पाखां काडून वेदीचे दक्षिणेक आसलेल्या गोबराचे राशीचेर उडोवची. याजकान तो पाखाट्या कडेन मोदेंस मोडून विंगड करिनासतना 2 वांटे करचो आनी तो वेदीचेर लासचो. ही सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक फरमळाची होम बली.